आमी खेरीतपणी आमच्या गांवाच्या भुरग्यां आनी तरणाट्यां खातीर मागुया. आमचे आवय मारयेचे मजतीन आनी पवित्र त्वेच्या मार्ग दर्शना आनी आसऱ्या खाल आमची भुरगीं वाडोवंक तांकां पवित्र त्रित्वेचे आदी आमी करुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक आयज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे इस्कोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताडणेक पडोवता नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पर तुज्या ठांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. मायन मरे देवाचे माय, आमा आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पर तुज्या ठांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. मायन मरे देवाचे माय, आमा आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पर तुज्या ठांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. मायन मरे देवाचे माय, आमा आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पर तुज्या ठांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. मायन मरे देवाचे माय, आमा आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पर तुज्या ठांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. मायन मरे देवाचे माय, आमा आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पर तुज्या ठांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यान मरे देवाचे माय, आमा आपल्या खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पर तुज्या ठांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यान मरे देवाचे माय, आमा आपल्या खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पर तुज्या ठांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. मायन मरे देवाचे माय, आमा आपल्या खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पर तुज्या ठांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यान मरे देवाचे माय, आमा आपल्या खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पर तुज्या ठांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यान मरे देवाचे माय, आमा आपल्या खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आती आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. हांव म्हजें सगळो दुसरो मिस्तेर. सोमी जेजू क्रिस्ताक खांब्याक बांदलो आनी 5 वज्रां वयर ताचें चेरपण मारलें. ह्या कोणांत आमच्या आमी आमच्या आवय बापाय पासत मागुया. आमचे खातीर जायते कश्ट त्रास ती काडटा आनी असले परिस्थितीन जायते पावट आपली भलायकी विपाडटा. तर ह्या कोणांत मारयेच्या मजतीन बापा लागीं तांकां बरी भलायकी दिवंक मागतना ताचे चादीन आमी तांकां करुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्याक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पर तुज्या आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पर तुज्या आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पर तुज्या आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यांती मरे देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पर तुज्या आसा, उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माई, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. म्हयमा बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, भोगशाकार निवारण कायम कोणाच्या उच्चांती और स्वर्गात सगल्या आत्म्याक करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो मिस्तेर. सोमी जेजू क्रिस्ताच्या मस्तकार कांट्याचो मुकूट घातलो. ह्या कोणांत आमच्या याज्ञिका आनी मोनवाशी बाबा भयणी खातीर आमी मागुया. व्हडे आपकुशेन आनी नेटान देवाच्या मोळ्यांत वावरूंक ती फुडें सरतना तांकां सदांच आपल्या आपोवण्याक विस्वाशी रावंक तशेंच आपल्याच्या जिवितांत येतल्या आव्हानाक देवा बापाच्या मजतीन आनी आदारान ती फुडो करूंक मारयेचे मजतीन तांकां बापाच्या हातांत उबारुया. आमचे आमचे बापा बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पोर तुज्या ठांय आसा. स्त्रियां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. मागीर मरे देवाचे माये, आमा पाप्यांची विनंती कर, आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हजे सोबगोस, आमकां निवार, आमकां सरकार सगळ्या आत्म्याक. चवथो मिस्तेर. मरणाच्या फर्मान दिल्या उपरांत स्वामी जेजू क्रिस्त आपलो खांदार खुरीस घेवन कालवार दोंगरार चडलो. हो कोण आमी संवसाराचे शांती खातीर पेटोवया. आयच्या संवसारांत सगळेच कडेन राग शिजलेलो आमकां दिश्टी पडटा. तर ह्या संदर्भांत मारीचे मजुतीन ह्या संवसाराचेर पवित्रत्वेची शांती ओतूंक हो संवसार तिचे आदीं आमी करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळण्यान पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पोर तुजें आसा. दुसऱ्या मदें सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पोर तुजें आसा. दुसऱ्या मदें सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पोर तुजें आसा. दुसऱ्या मदें सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पोर तुजें आसा. दुसऱ्या मदें सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पोर तुजें आसा. दुसऱ्या मदें सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पोर तुजें आसा. दुसऱ्या मदें सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पोर तुजें आसा. दुसऱ्या मदें सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पोर तुजें आसा. दुसऱ्या मदें सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पोर तुजें आसा. दुसऱ्या मदें सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरलेली, सर्वेस्पोर तुजें आसा. दुसऱ्या मदें सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हजे जेजू, आमकां निवार, आमकां सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड करून आसलेल्या. पांचवो मिस्तेर. स्वामी जेजू क्रिस्ताक कुर्सार किळायले दोगां चोरां मदें सोबी माजार आनी आंकवार मरीच्या दिश्टी मुखार. फाटलें आख्खें वरोस आनी आजून मेरेन आमी जायते भाशेन परिशदेक वेगवेगळे भाशेन तयारी केल्या. ह्या म्हयन्यांत जेन्ना रोमा शारांत परिशोद चालू आसा तेन्ना फावो ते परी पवित्रित्वेचे मजुतीन आनी तिकाच जाय ते परी भासाभास जावन पवित्र सुबेची वाड आनी उदरगत जावंक परिशोदीन वांटो घेतलेल्या सगल्या वांगड्यांक तिचेच आदीन आमी करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पोर तुझे ठांय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. मागीर मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पोर तुझे ठांय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. मागीर मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पोर तुझे ठांय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. मागीर मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पोर तुझे ठांय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. मागीर मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पोर तुझे ठांय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. मागीर मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पोर तुझे ठांय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. मागीर मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पोर तुझे ठांय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. मागीर मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पोर तुझे ठांय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. मागीर मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पोर तुझे ठांय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. मागीर मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पोर तुझे ठांय आसा अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. मागीर मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. आमच्या आमचे जेजू आमकां निवार, आमकां कोणांतल्या उचातली वसंत सगळ्या आत्म्यांक गरज आसलें. नमाराणे काळचे तुझे आमचे जिवीत अमृत आनी भरोसो, आमी परदेशी पाका तुका मागता. ह्या दुखाच्या कोणात वृदावन करून माय तुका प्रार्थना आमचे दयाळ शरांनी तुजी काकुळीची आदार तूं कोणाले आनी वादळ पानवार न्हय ह्या परदेसा उपरांत सोपूचे दाखय. भाग्यंती देवाचे माये, आमचे खातीर माग, क्रिस्ताच्यो बसावण्यो आमकां फावो सावच्याक. आमेन. बाप साहेबाचे इंतजामा पासत. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सारकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे इस्कोलाक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडूं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बदली सर्वेस्पोर तुज्या तांयचा वस्तऱ्यामध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. आई मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो तुकाय जेजू कृपा दिवं. आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां हे आयचे मिसाचे भेटेन. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता देवाक दिन वासून. ब्रुनो डायस आयज आपलो 50वो जल्माचो दीस मनयता. देवान ताचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. दुसरें तेसांव आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या फ्लोरिना मिस्किता. देवान तिका सुर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटीन मागुया. आमच्या मागण्यांत आयज दवरुया मायरन डिकॉस्टा आपलो जल्माचो दीस मनयता. ताचेरूय देवान आशिर्वाद घालूंक मागुया. सगळीं जीं कोण बरीं नात आनी आपणा पासत मागूंक लायलां तांचे पासतूय आमी मागुया. जी कोण आपलो जल्माचो दीस मनयतात तांचेय पासत मागुया. आयज सायबिणीची भेट ह्या घराब्यांनी जाता. दाबोली सांतान फेर्नांडीस, नाकेली डेवीड पेरेरा, तशेंच मागुया सुझी रॉड्रिगीस आनी फामिली पासत, इग्रेजा मानुएल फेर्नांडीस, पेंटा मानुएल फेर्नांडीस, रेजिना मुंदी, पेत्रोनियो ग्रासियस, आल्त Chikali Peter Joseph, behind NSD Danny Pereira, आल्त दाबोली John Fernandes. ह्या घराब्यांचेर सायबीण मायचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक मागुया. हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. आयज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जेजूच्या काळजाक उलो मारुया. परिशद जी चालू जाल्ली आसा तांकां फावो तितलो आदार दी आनी पवित्र आत्म्याची प्रेरणा फावो कर म्हूण मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. प्रिशा भाव भयणीनो, देव आमचो मोग करता आनी ह्या पासत आमकां सगळीं देणी फावो करता. तरी आसतना जायते फावटी आमी देवाशी अनुपकारी जाल्या. हे मिसाचे सुरवातेक देवाचें भोगसणें मागुया आमच्या सगळे तरेच्या अनुपकारपणा पासत. हांव पातकी सुरबुदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तणान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सुरपदविदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. सोमया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमया काकूत कर. प्रार्थुया. सुरपदविदार देवा आमच्या बापा, तुजी अगणीत पदवी भोगून पातक्यांची दया करून आनी तांकां भोगसणें दिवन तूं दाखयताय. आमा पातक्यांक सदां कोनवाळायेन वागय आनी तुज्या बासावण्यांक सगल्या काळजान ओतरेकून सर्गीचें सूख आमी जोडीशें कर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासनाक. बारूक प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. तुमी अशें म्हणूंक जाय, सर्वेस्पोर आमचो देव सारको प्रमाणीक, पूण आयज आमी भोगता ती लॉज खरेंच आमकां फावो. जुदाच्या लोकांक आनी जेरुजल्यांक रावतल्यांक, आमच्या राजांक आनी कुंवरांक, आमच्या याज्ञिकांक आनी प्रवाद्यांक, तशेंच आमच्या पुर्वजांक, कित्याक सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार आमी पातक केलें. ताच्या उतराक पाळो दिवंक ना. आमी सांबाळच्यो म्हूण जाणें आमकां आज्ञा दिल्ल्यो त्या सर्वेस्परा आमच्या देवाचो ताळो आमी आयकूंक ना. आमच्या पुर्वजांक इजिप्तांतली भायर काडल्या त्या दिसांतान ते आयज पर्यान सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या उतराक आमी पाळो दिवंक ना. सर्वेस्परा आमच्या देवाचो ताळो आयकनासतना आमी अविस्वाशी जाल्या. दूद आनी म्होंव व्हांवता तो देस आमकां दिवचे खातीर आमच्या पुर्वजांक सर्वेस्परान इजिप्तांतली भायर काडली त्या दिसा ताणें आपल्या सेवका मोयजसा उदेशी आमचेर फॉर्मायलोली विघ्नां आनी शिराप आमचेर पडल्यात. आमी आयज भोगताव ती विघ्नां आपलें उतर परगटूंक सर्वेस्परा आमच्या देवान प्रवादी धाडलेले आसतना आमी तांचें उतर आयकलें ना. पूण जण एकल्यान आप आपल्या खोट्या काळजाचो वाट चलोवन आमी परक्या देवाची सेवा केली आनी सर्वेस्परा आमच्या देवा मुखार वायट तें केलें. देवाचें उतर हें. देवाचें जाबाब तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. जाबाब तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. देवा, राष्ट्रां तुज्या देसांत भितर सरल्यान तुजें पवित्र मंदीर तांणी बोश्टायलां. जेरुजाल्याचें गोठण करून सोडलां. तुज्या चाकरांची मोडी वाऱ्यावेल्या शेवण्यांनी बोचकून सोडली. तुज्या भक्तांचें मांस सावजांक गिरासूंक दिलें. जबाब तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. आख्ख्या जेरुजाल्यान उदकाच्यो जोरी कश्यो रोगोत विकरायलें. मेल्ल्यांक मातयेक लायतलो कोणूच ना. शेजाऱ्याच्या लोकांक आमी केडण्याचो माल जाल्या. भोंवतणीचीं राष्ट्रां आमकां हांसतात, आमची केबाडां कोत्तात. अशें केन्ना पर्यान सर्वेस्परा सदां काल आमचेर तापून रावतलोय? केन्ना पर्यान उज्या वरवीं तुजो राग पेटलोलो उरतलो? जबाब तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. आमच्या पुर्वजांचे अपराध आमच्या माथ्यार घालूं नाका. बेगोबेग तुजी कोणवळाय आमकां दाखय. आमी पळय जाल्याव एकदम दोळदिरी. जबाब तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत पाव आमकां देवा आमच्या सोरवणदारा. आमची पातकां भोगोस सर्वेस्परा. तुज्या नांवा खातीर आमकां निवार. जबाब तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. उद्गार. आयज तुमची काळजां दारून करूं नाकात, पूण सर्वेस्पराचो ताळो आयकात. सर्वेस्पराचो सोय, सर्वेस्पराचो सोय, सर्वेस्पराचो सोय, सर्वेस्पराचो सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसुया. जेजून म्हळें, ए कोराझीन तुजें कोटा, ए बेत्सायदा तुजें कोटा, तर तुमचे मदें केल्यात तीं विजमितां तीर आनी सिदोन गांवांनी केल्लीं जाल्यार कांबड्याचो साकोटो घालून आनी गोबरान बसून तेदनाच्या तेदना तीं प्राचीत करतलीं आसलीं. जोडटेच्या दिसा तीर आनी सिदोन गांवांत तुमचे इतली खोराय जावची ना. आनी एक आफारनांवा, तूं वयर स्वर्गार पर्यान पावतलोय म्हूण रावताय कितें? एमकोण पर्यान तूं सकला शेवटतलोय. तुमचें आयकता तो म्हजें आयकता, तुमची बेपर्वा करता तो म्हजी बेपर्वा करता, आनी म्हजी बेपर्वा करता तो म्हाका धाडला ताची बेपर्वा करता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, देव आमचे सवें कितलीं बरेपणां करता. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकता बारूक प्रवादाच्या पुस्तकान देवान आमचे सवें इतलीं बरेपणां केलीं आसतनाय आमी अविस्वाशी जाल्या, आनी अविस्वाशी जाल्या देखून आतां हे सगळे आटे विटे भोगता. म्हणजे जें कितें आमकां देवान दिलां, दूद आनी म्होंव व्हांवता त्या देसान ताणें आमकां व्हेलीं, पूण आमी परजा कशी देवाक, त्याच देवाक अविस्वाशी जालीं आनी आमच्याच निबर मनाची जाल्यार देखून आमच्याच करण्याक लागून हें सगळें आमी भोगता. अशें म्हणून बारूक प्रवादी आपले परजेक उगडास करता. भाव भयणीनो, आयज आमचेर वेगवेगळे तरेच्यो वस्तू आयिल्ल्यो आसात. संवसार काबार जाता काय असल्यो पासून चिंतना आमकां येवपाक लागलेली आसा. तातूंत भितर जायते फावटी ही आमकां खास्त गाय अशें आमी म्हणपाक लागलेलें आसा. जेजू आयच्या शुभ वर्तमानांतूय हीं जीं उतरां उलयता हीं भोव थोडे फावटी जेजू असलीं उतरां उलयता. हे पोरजेकूच, आख्खे पोरजेक, एक कोराझीन, हे बेतसायदा, हीं गांवांचीं नांवां, काफार नांवां, तुमचें कोटा. आनी कोटा कित्याक? हें सगळें तुमचे पासत केलां आसतनाय, हो संदेश तुमकां दिला आसतनाय तुमी मानून घेवपाक तयार ना. तुमी निबर मनाची, निबर कातीची. आनी देखुनूच जेन्ना झडटी जातली तेन्ना हे आदले गांव जे आसा तीर आनी सिदोन, पातकी म्हूण तांकां लेखताले, तांकां देवान खास्त लायिल्ली. तर ह्या गांवांक पासून म्हणजे त्या गांवचे लोक पासून जे आसात तांकां तांकां तितली थिराय वो तितली खोर तांची झडटी जावची ना. पूण जांकां हो सोयीक दिल्लो आसा, सगळें दिवनूय बीन जीं कोण देवाच्या वाटांनी चलनात तांचे सवें ही खोर झडटी जातली. तर भाव भयणीनो, आमकांय सगळें मेळ्ळलें आसा. आमकां शिकवण मेळ्ळ्या, आमकां साक्रामेंत मेळ्ळलें आसात, आमकां शिक्षण मेळ्ळलें आसा, आमकां कायदे मेळ्ळले आसात. हें सगळें आसतनाय आमी जरी तर निबर मनाची जालीं जाल्यार देव आमकां खास्त लायता म्हणून न्हू, पूण आमच्या ह्या चुकींक आनी आमच्या वायटांक लागून आनी आमच्या निबर मनाक लागून आमचेरूय असलेच दीस येता. तर देवा लागीं मागुया आमकां जाणवाय दी म्हूण, आमकां फावो ती कृपा दी म्हूण. देवाच्या सगळ्या ह्या बरेपणाक आमी फावो तो जबाब दिवंक, आनी जशें आयच्या जबाबान आमी म्हणलां, तुज्या नांवांचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. ते सगळे तरेचें वायट जें आमचेर येयत आसा, आयज पासून येयलां आनी आनिकूय येता आनी येवपाचेंय आसा, ह्या सगळ्या वायटांतली आमकां निवार म्हूण मागुया. आनी आमी देवाचे शिकवणेक, देवाच्या बरेपणाक विस्वाशी रावूंक आनी देवाची एकाच नीज देवाची आमी सेवा करूंक आमकां हे भेटेन कृपा मागुया. गायन घेऊया C17, page number 35, C17. Jiva म्हज्या भाव भयणीनू, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात। तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकेभूमीच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं। कोनवाळ्या बापा, आमी तुका वोपता तें जेजूचें, जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान तूं मानून घे। जावं तें आमकां सगल्या देण्याची निरंतरी व्हांवती जोर। हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं। आमची काळजां उबारुया। सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया। सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारान सासनाच्या देवा, सर्व काळयान सर्व थांय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो। हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलां। पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय। पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेच्यो दोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो। आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें। अशी ताणें तुजी कुशी पाळ्ळी आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली। देखून देवदूता आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता। पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या नांवान। उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचें नांव येता तांकां सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय। बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर। तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता। जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत। आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो। तुका दिनवासून तो मोडलो। तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात। ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची। तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात। ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत। पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें। हें म्हज्या उगडासाक करात। भावार्थाचो गुट परगटुया। तुज्या खुर्सांनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या। संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण। बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता। तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता। आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्परा, आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय। पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या सगल्या आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर। तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर। आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज आजीर जाल्ल्या सगल्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता। आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बाग्योन जुजे, बाग्योन धर्मदुतां, बाग्योन जुजे वाज आनी बाग्योन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी। तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर। जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं। त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. देव आमचे सगळे सगळीं बरेपणां करता, सगळीं गरज तें आमकां दिता. आमी उपकारी जावंक आनी देवाच्या वाटांनी चलूंक आमकां करपा मागुया. जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां काडून पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशन अतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोमयाची शांती सदां खाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले तूं संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण, हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता, हांव सत मानता. सगळ्या वस्तून हांव, सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करता, तुजो मोग करता आनी हांव तुका, आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक, म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता, आशेता. हे घडयेक, हे घडयेक तुका हांव, तुका हांव संस्कारांत घेवंक, संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच, शकना म्हणटच, आत्मीक वाटेन तरी, आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान, म्हज्या काळजान ये, तूं म्हज्या काळजान, तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून, आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता, हांव तुका वेंगयता आनी आकोच, आनी आकीच तुका एकवटा, तुका एकवटा. तुजे कडसून, तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं, केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका, म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. Dispone, जेजूच्या आनी आमच्या बापा, आमच्या आत्म्याचे तशेंच कुडीच्या सर्व वायटांक हो क्रिस्त प्रसाद भोव गुणादीक ओकोत जावं. जशें हे रितीन जेजूचें मरण समरंभून तातूंत आमकां वांटो मेळ्ळा, तशेंच स्वर्गार ताच्या वैभवांतूय आमकां वांटो मेळूं. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आयज सांजेर 7 वाजता भोव पवित्र संस्काराची भोजण किरीत भाशेन ही आयची पवित्र संस्काराची भोजण परिशदेच्या वावरा पासत आनीक जी परिशदेची बसका बसलेली आसा तांचे पासत मागून जातली. परिशदेची मागणी. पवित्र आत्म्या, तुज्या नांवान आमी एकठांय येता, तुजे मुखार हाजीर आसा. आमच्या काळजांनी विराट कर, आमची पावलां चलोवन व्हर. परिशदेची वाट जी आमी चलची आसा ती विस्वाशीपणी चलूंक आमकां शिकय. आमी असोप आनी पातकी, आमकां घुसपा गोंदळाक सांपडूंक दिवं नाका. नेणारपणाक आमच्या कुरन्याचेर प्रभाव घालूंक आनी वांकडे वाटेर आमकां चलोवन व्हरूंक निर्मू नाका. तुजे सवें आमचो एकचार दिसूं. अशें सासणीक जिविताचे वाटेर सांगाती चलूंक स्वता सरशिल्लीं कडसरां जावं आनी सदांच बरें तें करूंक आमी पावूं. हें सगळें आमी तुजे कडेन मागता, तुमचो सगळे सुवातेर आनी सगळ्या वेळार बापा आनी पुताच्या एकपणान वावुरताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुर्वीस पोर तुमचे सवे आसूं. सूर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. गायन घेवया R23 page number 187. R23. Such